हांव पेडण्या न्हयबाग जंक्शनाच्या आयल्यान आसा देवतेचेर आनी म्हाज्या फाटल्यान हो क्रॅक पळोवपाक शकता तुमी. हो जो क्रॅक आहा न्हू ह्या हायवेक बांदून वरस सुद्दां सारकें जावंक ना रे. आनी काम पळया तुमचें, हें काम MVR कन्स्ट्रक्शनाचें आनी सरकार तेचेर हात थेयता. फुडलें जें जंक्शन आहा न्हू तें मरणाचें जंक्शन बांदलां तेणी आनी आतां हांगा बॅरिकेड घालून हेंच्यांनी हो रस्तो मदीं अर्दो रस्तो बंद केला. कित्याक तर फुडले गाडये येवन हांगा नेमात म्हणून. हो क्रॅक पळोवपाक शकता कसो डेवलप जाल्लो आहा तो. हे इतले चीप क्वॉलिटीचें काम जावन सुद्दां ह्या सरकाराक आनी राजकारण्यांक मात सुद्दां पडोन वचोंक ना. हो जर क्रॅक रातचो डेवलप जर जालो जाल्यार रातची खंयचीय गाडी मिसबॅलन्स जावन कोण मरोंक सुद्दां शकता एक्सिडेंट जावन, आनी हेच्या पयलीं मेलेच सुद्दां. कितें आयज काळाची गरज आसा जे राजकारणी एकामेकाचेर ब्लेम करतात कितें तेंच्यांनी भायर सरोन हे असल्या घाणेरड्या कृत्यांचो निशेध करपाक जायो. हे कोणा खातीर जालां आनी कशें जालां तें आमकां खबर ना, पूण हें जालां आमी जाल्यार म्हणटा हें जालां करप्शना खातीर. हें जालां तुमी जे कॉम्प्रोमायज केला न्हू ह्या हायवेचेर क्वॉलिटी कॉम्प्रोमायज केल्या न्हू तेच्या खातीर हें सगळें जालां. आनी हें भोगता कोण? सामान्य मनीस, सामान्य गोंयकार आपलो जीव दिवन एक्सिडेंटान. आयज तुमच्या नेग्लिजन्सा खातीर न्हयबाग जंक्शन सारकें ना. Nhaibag junction total plan failure आनी आजून सुद्दां तुमचे दोळे उगडना. आमदार रिएक्ट करिना, PWD minister react करिना, कोणाक पडोन गेल्लें ना आनी ते MVRाक जाल्यार कोण विचारिना. हो क्रॅक तुमी पळोवपाक शकता कसो डेवलप जाल्लो आसा तो. हांव मागता सरकारा कडेन मात सुद्दां लज आहा न्हू आनी लोकांच्या जिवाची जर काळजी आसा जाल्यार जाता इतले बेगीन ते MVRाक सांगा कितें आनी हो क्रॅक रिपेर करून घेया.